मोगाच्या बहिणी भावानो, येवेन संसारांत खत हाडले. मोरयेन संसारांत खत काडच्या जेजूक जल्म दिलो. येवेन आपले दोन्ही खाण दिले आणि अशें घडले. मोरयेन आपले दोन्ही खाण दिले आणि अशें घडले. आमचे दोन खाण चड महत्वाचे आमच्या जिवितांत. देखूनच म्हणटात इंग्लिशांत तो वर्ड हार्ट. स्पेलिंग इज HEART. इयर इज इन द सेंटर. कान मध्येच आसात. H आणि T सायडीन. कितें आमी आयकता ते शीद काळजाक येता. कानाची दोन चित्रां सोडयली आणि ती घडशिली तुका मेळटा काळजाचो आकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, येवेन कशें कान दिले देवसाराक. देवसार भारी हुशार. ताका दोन पॉवरफुल स्ट्रॅटजी आसात. मॅजिक आणि लॉजिक. आणि ते मॅजिक आणि लॉजिक घेऊन घडलें कितें? ट्रॅजिक मरण. मॅजिक आयकया उतरां बायबलांतली. देवान खंयच्याच दुखाचे फळ खावन जमून नीज जावन सांगलां गी. दोस टू वर्ड्स, खंयच्याच दुखाचे आणि नीज जावन सांगलां गी. देवसार आयसो म्हणटा आमकां, डॅडी मम्मीन नीज जावन खंयचेच मोबायलांत प्रोग्राम पळोवन वचो मुळांगी. येवेन जाप दिली, ना ना तशें कांय ना. त्या एका रुखाचे फळ खावन जो म्हणा तें केल्यार मरण येतलें. आयचो देवसार आमकां सेकंड स्टेप. येवेक ताणें कशें नाडलें? तुमी मरचे नात. रियली हो एक सिक्रेट. त्या रुखाचें फळ केलें जाल्यार तुमकां नॉलेज मेळटा आणि तुमी देवा बरी जातल्यात. आयचो देवसार, ना ना तशें कांय ना. तुमी तें प्रोग्राम पळोवंक नजो. तें प्रोग्राम पळयल्यार तुमकां नॉलेज मेळटली आणि तुमी डॅडी मम्मीक सुपिरियर जातल्यात. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवसाराचे हे लॉजिक जिखले. मॅजिक लॉजिक. आणि येवेन बुलोवन ते फळ खायले. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. आणि आतां आमी येवेन मॅजिक उतरांक खाण दिले. लॉजिक त्या देवसाराच्या उतरांक पातयेली आणि ट्रॅजिक डेथ हाडलें जाल्यार मोरयेन खाण दिले आणि तिचे तें कशें घडलें म्हूण आमी आयकया. लुकाचो वांजेल आयचो. साबार वर्सां उपरांत एका स्त्रियेन खाण दिले. तूं बेस्त जातली. वर्त्या जेजूक जल्म दितली. ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना. ही उतरां मिस्तेर बरयत. मॅजिकाची न्ही, मिस्तेर. मोरी येवे बरी फुगोवंक ना. मोरये बरी तिका आंगालाप येवंक ना. मरची ना देवा बरी जातल्या म्हूण. ती आठवंक लागली. खालती मोरी, पूण तिणें लॉजिक उलयली. नॅचरल आमकां येता. वडिलां सुपिरियर आमकां सांगतना आमचें लॉजिक आसा. पूण हें कशें जावचें? हांव अजून आंकवार. गब्रियल बोडव्यान सांगलें, नथिंग इज इम्पॉसिबल टू गॉड. परमोन्नतेची सावळी तुजेर पडटली आणि तुजें तें येता तें फळ स्पिरीट संता वरवीं. एकच उद्देश देवाचो. देवा कडेन मॅजिक ना. देव जायते फावटी लॉजिक उलयना. देवा कडेन एकच उद्देश,
ट्रॅजिक मरण असले आपल्या पुता उरवी ते नास जावंक आणि जिवीत हाडूंक मगाच्या भाव बहिणीनो आणि उपरांत मरी म्हणाली त्या दळा इट्स ओके फियात वोलुंतास तुवा देवाच्या कुशेप्रमाणे जावन आपले लॉजिक तिने बगलेक दवरले. अखेरच्या पुढे एक ह्युमरस स्टोरी. एकलो आपल्या इश्टाक फांत मारी लागलो. तुवें एक आमच्या बापा कंप्लीट डिस्ट्रॅक्शन नासतना म्हणचें जाल्यार तुका एक गाय हांव गिफ्ट दिता म्हणालो. पंत हांवें ताणें स्विकार केले. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां यो, तुजी खुशी. पूण गाय दितना दोरी मेळटली म्हणालो तो. लॉजिक. गाय दितना दोरी मेळटा? सलवालो. लॉजिक उलयलो, सलवालो. मोगाळ भयणी भावानो, आमची वडिलां थोडें सांगतना आमकां लॉजिक उलटें. आमचे सुपिरियर आमकां ट्रान्सफर दितना आमचे लॉजिक सारखे पूण उलटें. देव आमकां खंयची वस्त करूंक आपयतना, एक कश्ट धाडटना, एक कितें चड न्हय घडटना लॉजिक आमकां दुसरेंच फियात वोलुंतास तुवा तुज्या कुशे प्रमाणे जावं लॉजिक बगलेक दवरचें, देवाक शरणागत जावचें. आमेन.